नमस्कार, प्राइम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मनालीचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोयात न्यायालया भायर केसी सोडोवपाचे केंद्र करचे, रमाकांत खलप. गोयचे राज्यपाल मृदुला सिन्हा नुवेचो आमदार मिकी पाशेकोची क्षमा विनंती मारली भायर. गोय किनारपट्टी क्षेत्र वेवस्था अधिकाऱ्यांनी बायणा किनारपट्टेर आशिल्ली लोकवस्ती रिकामी करपाची धाडल्या नोटीस. आता खबरो विस्तारान. पर्यटनाची सध्याची परिस्थिती पळोवन गोयांत न्यायालया भायर केसी सोडोवपाचे केंद्र करचे, जंय उच्च स्तरावयले वेपारी फक्त आपल्यो केसूच न्हय तर गोयांत हॉलिडे मनोवपाक येतले, अशें आंतरराष्ट्रीय लवादी केंद्राचे गोंयचे अध्यक्ष रमाकांत खलप हांणी सांगले. तेच बरोबर गोंयची पारंपारीक वखदां आफोन्सो आनी मानकुराद आंबे, काजूची फेणी सारके गोंयचे मूळ पदार्थांचेर गोंयान आपलो मालकी हक्क दाखोवचो, जाणे करून खंयचेच दुसरे राज्य वा देश तो पदार्थ चोरून आपले नाव लावचे ना, असो कायदो काडूंक जाय अशें आंतरराष्ट्रीय लवादी केंद्राचे गोंयचे अध्यक्ष रमाकांत खलप हांणी बुद्धिमत्ता संपत्ती अधिकारी ह्या चर्चासत्रांत सांगले. A fight between two companies in India is taken to Singapore. And our people go about, you know, organizing tourist fairs, inviting those, you know, outcasts of those societies to come to Goa, spend their time here, bring their drugs with them, create a culture which is not wanted. And we give out figures. So many tourists of so-and-so destination visited Goa. What is their contribution to our economy? What is their contribution to our social and cultural life? And what is their contribution to our intellect? If organizations like yours, Parag, CII, Chamber, and the rest, take up these issues in the right context, in the perspective properly, we could have a tourism which we can call an IPR tourism. We can have a mediation tourism, we can have an arbitration tourism as a drink which is unique to Goa and which could be marketed throughout the country and throughout the world probably. What happened? And he told me, he sent me on my mail also the correspondence that he and his organization is having. McWas phoned me just as I was sitting here. He's the chairman of the Indigenous Liquor Manufacturers Association. He said we've succeeded in registering it. But government machinery, bureaucracy in Goa is so lethargic, he says. 6 years have gone by and yet we have reached nowhere. It's a very special day for all of us as it presents us with a rare opportunity to listen and learn from leaders and stalwarts in the domain of IPR. From industry, government, national and international. That we have already moved into a new office premises at Panji. And today I am offering a specific space in our office to Mr. Khalap to start his. Thank you so much. So we could, in fact, after this probably I will request him to join me. I will show him the place and we can work on it and probably will soon have a arbitration center in Goa. प्रायमा खातीर पणजेच्यान प्रवीण मराठे. गोयची राज्यपाल मृदुला सिन्हा हाणी नुवेचो आमदार फ्रांसिस्को मिकी पशेको हाची क्षमा विनंती भायर मारली. वीज खात्याच्या कनिष्ठ अभियंत्याचेर थापट मारिल्ले खातीर ताका 6 महिन्याचो दंडादेश मेळिल्लो. आमदार मिकी पशेकोची ही कृती राज्यपालान माफ करची अशी विनंती ताणी केल्ली, ती राज्यपालान भायर मारली. आदवोगाद आयरीश रॉड्रिगीजान राज्यपालाक खंयच्याच राजकीय दबावा खाला येनासतना निर्णय घेवचो अशी विनंती केली, कारण आमदाराच्या ह्या कृतीक जर माफी मेळ्ळी जाल्यार फुडारांत सरकारी कर्मचारी वा आमदार अशो चुकी करीत रावतले. आय कमेंड
Goa Governor Mrudul Sinha for having shown the spine and rejected the move by the Goa government to high-handedly pardon jailed Nuve MLA Miki Pacheco. It was very wrong on the part of the Goa government to try to pardon and set free somebody whose conviction was upheld by four courts, later by the High Court at Goa, and later also by the Supreme Court. So somebody convicted by the Supreme Court, the Goa government was trying to high-handedly set free just because he was MLA supporting the ruling party. This was a very wrong move, sending a very wrong signal to the people of Goa that if you are a convict and you are politically well-connected, you can be set free. So I would like to thank the Goa governor for having taken the right decision and rejected the high-handed move of the Goa government to try and set Miki Pacheco free, because it's a very serious offense. He has been convicted for assaulting a government servant on duty, and nobody can assault a government servant, and it's a very serious offense. It was seen by all courts and later by the Honorable Supreme Court. So the Goa government hurriedly passed this decision by the cabinet without even holding a cabinet meeting. It was done by circulation on July 29th, and the decision of the government to pardon Miki Pacheco was sent to the governor, expecting that she would blindly sign such an approval. But she has studied the whole matter, and I also myself personally discussed the issue with her on at least two occasions. And I'm really thankful that she has sent the right message. She has not succumbed to the political pressure of this government and decided that Miki Pacheco cannot be pardoned and that he has to undergo the full sentence imposed by the courts. Regarding Goa BJP Vice President Anil Hoble, he was imposed a fine of 20 lakhs by the National Green Tribunal on May 29th. And the National Green Tribunal had directed Anil Hoble, because this fine was imposed on him for acting in violation of the environmental laws, for destroying mangroves and doing landfilling contravention to the law. So this fine of 20 lakhs was imposed on May 29th. And Anil Hoble was directed to pay the fine within 6 weeks. But he has not paid the fine till today, and he has not also sought any stay from court. So he had made an application to the Mamladar of Tiswadi, who had issued him a notice to pay the 20 lakhs. He had made an application seeking that these recovery proceedings be stayed, as he has filed some review application before the National Green Tribunal. So that application of his has been today rejected by the Tiswadi Mamladar, Veera Nayak, and she has issued him a notice to pay the 20 lakhs within 48 hours or face action. Now the action that will follow is that the Mamladar has powers under the Land Revenue Code to attach the properties of Anil Hoble and to sell those properties. Besides that, the government has also the power to arrest and imprison Anil Hoble till they recover the 20 lakh fine imposed on him. Now, I'm really surprised that the BJP, it's a party with a difference, and Anil Hoble continues to be the vice president of the Bharatiya Janata Party in Goa, despite having been indicted by the National Green Tribunal of doing violations contrary to the environmental laws, and he has been imposed a fine of 20 lakhs, which he has till date not paid. So it is a matter of shame that he continues still as the vice president of a party which claims to be a party with a difference. I have today met the Mamladar again, and I have told her that she has to expedite the proceedings to ensure that these 20 lakhs are recovered from Anil Hoble as soon as possible. प्राइमा खातीर पणजेच्यान प्रवीण मराठे. बोगमालोत नौदळान सांड उदकाक गावात सोडला, ज्याच्या घाणवासाचो त्रास थळावे लोकांक जाता म्हूण चिकोलनाचे थळावे लोक तिडकल्यात.
ह्या सण उदकाक लागून दुयेसां जातात. नोदळाक खुबशा फावट सांगून लेगीत नोदळ कांयच पावलां उबारना. आतां बेगोबेग जर पावलां उबारना जाल्यार नोदळ वस्तू संग्रहालयाची गेट बंद करतले अशें थळाव्या लोकांनी शिटकावणी दिल्या. 2014 जेन्ना लोकांचे हे कंप्लेंट येयली पंचायतीक, हांवें इमिजिएटली पंचायत बॉडीची मिटींग घेतली. मिटींग घेतले उपरांत ताबडतोब हांवें फ्लॅग ऑफिसर गोवा एरिया, कमांडींग ऑफिसर ह्या आमच्या इथे ह्या भागाचो, हेल्थ ऑफिसराक हेल्थ करताली. ताबडतोब तांकां कळयले, ताबडतोब तेणी इन्स्पेक्शन केले. इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत तेणी दाखोवन दिले तेंचे कमी 7 आउटलायन जे उदक तेंचे स्टोरेज टँकी जे वचपाचे जे भायर आसा ती आमचे बोकमाळेचे जे उदकाची ड्रेनेज आहा तितूंतल्यान तेणी सोडल्या. आनी तितूंतल्यान ते पास जावन आमच्या अरेबियन समुद्राक वयता. आनी अशें बरोबर आमकां लोकांक खूब हांगा त्रास जाल्ले आसा. नेवी सांगल्यार कांय हेजेर एक्शन घेयना. आमी कितले फावटी नेवी आतां परत हांवें नेवीक काल परत लॅटर केल्या फ्लॅग ऑफिसराक आनी कमांडींग ऑफिसर हांवें हांसा तशें हेल्थ डिपार्टमेंटाकूय लॅटर केल्लें आसा. सो हांव म्हणटा हेजेर कित्याक एक्शन जायना. जेन्ना डिफेन्स येदी व्हडली सेंट्रल गोवर्मेंट 45 crore एक एक फायटर एअरक्राफ्ट घेता जाल्यार हे आमची बोगमालो जे विलेज आसा ती डिफेन्सान एडॅप्ट केल्ली आसा. आमी तेंची भुरगीं. सो एडॅप्ट केल्ले विलेजीचेर ह्या भुरग्यांचेर हे कितें अन्याय जाता हेजेर ते कितें तरी एक्शन जावपाक जाय. आनी पंचायत आमची ओगी रावची ना जाल्यार वेळ येयले जाल्यार आमी डिफेन्साची गेट बंद करतले आनी सगळे लोकांक घेवन आमी रस्त्यार येतले. खूब त्रास जाता कित्याक थंय आमगे थंगा सारकी ड्रेनेज ना. ते एक हडपा फोंडीस आसा सगळे आख्खो मेडसान थंय उरलो आसा. तुमी चोयपा जाता थंगा सारकी रेबो उडयलो आसा सारके ते गेले संडासाचे. ते आमकां आजून घराको वास येता आनी दोनेल ओपन दवरपाक जायना सगळो दिसभो वास. आनी आमकां हेंचो हें गानो रावपाक पडटा. प्रायमा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकर. म्हापसा नगरपालिकेचे स्थलांतर आता पहिलीच्या सेंट मेरी हायस्कुलाच्या इमारतीत केला. ह्या इमारतीच्या नूतनीकरणाक 1.80 crore खर्च आयला. आदले नगरपालिका कार्यालय ल्हान आशिल्ले तशेंच पार्किंग करपाक जागो नाशिल्लो. नवे नगरपालिका कार्यालय आता आकारान व्हड आसा तशेंच ह्या कार्यालयान ऑनलायन सेवा उपलब्ध आसतली. ह्या नव्या इमारतीचे उक्तावण संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर हांच्या हस्तुकीं जालें. वांगडा मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर, उपमुखेलमंत्री फ्रांसिस डिसुजा आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. म्हाका सांगपाक बरें दिसता की केंद्र सरकार ह्या सगळ्या गोश्टींनी आमकां प्रचंड मदत करिता. नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीचे जवळ जवळ प्रोजेक्ट आमचे 5 जाले आनी पायपलायनी ना ते 5,550 crore जुवारी पुलाचे टेंडरूय जाले. ताजे केन्ना तरी फाउंडेशन लिंक हे जातलो कार्यक्रम आनी काम चालू जातले. म्हणजे गोंयचो विकास करतले जाल्यार गोंय सरकारा बरोबर केंद्र सरकार तातूंत सहभाग दिता. स्मार्ट सिटी म्हणून पणजे सिलेक्ट जाल्या. पणजेचें काम बरें बेगीन करचें. म्हापसा मडगांवा खातीर डेफिनेटली काही पुश करपाची कामां आमी करूंक शकता. इमिजिएटली जावचे ना पण येणाऱ्या काळांत जातले. स्मार्ट सिटी म्हणजे फक्त वायफाय न्हय. स्मार्ट सिटी म्हणजे बरें उदक, बरें हे रस्त्याची लायटींग, LED किंवा कमी एनर्जीची हे अश्यो सगळ्यो गजाली येता. मेजार बसतकीर खूब जाणांक समोरचो कोण अशी तकली वयर काढून पळोवपाची संवय नासता. ती मातशी तकली वयर करपाचो प्रयत्न, तकली वयर करपाचे सामर्थ्य, तकली वयर करपाचे मोठेपण म्हाका दिसता सगळ्यांनीच आमी दाखोवची गरज आसा. म्हापशाच्यो पोलीस स्टेशन आसात, बस स्टँड आसात, आजिलो, ओल्ड हॉस्पिटल आमी अशेंच रिफर्बीश करतात आनी त्याच्या सकयली इमारत ही आमी नवीन बांदतात. एक पोलीस स्टेशन नवें चालू जाल्लें आसा, नवें बस स्टँड जाता. बाजारान आनी कदंबा कडेन पयले मजले दुकानां तयार जाता आनी पोरणें आजील आसलें पळय तेजें रेनोवेशन चालू आसा. प्रायमा खातीर म्हापशाच्यान श्याम सुंदर फडते. वास्को थळाव्या लोकांनी मंगळारा रातचे उसरा चिखले कुटी रुग्णालयाच्या भायर मॉर्ग मोडिल्ल्या अवस्थेन आसा म्हूण निशेध उक्तायलो. 12 चलयेक वायट परिस्थितीत मरण आयले. जेन्ना ताची कूड चिखले कुटी रुग्णालयाच्या मॉर्गान दवरपाक थळावे लोक गेल्ले तेन्ना ह्या रुग्णालयाचो शवकक्ष म्हणजे मॉर्ग काम करना हे कळतकच ते तिडकले.
ते चली गरीब घराण्यातले. त्याच्या घरच्यांक ताजी कूड खासगी रुग्णालयात दवरपाक परवडना असे थळाव्या लोकांनी सांगले. मोर्ग बंद पडले कितली वर्षं झाली, कमिटीचे मेंबर कितले येऊन गेले, कितली कमिटी मेंबर झाले, मोर्ग म्हणले म्हणून हांवें 20 वर्षां पहिली ऐकलेले. त्याच्या उपरांत हजार मोर्ग बंदच केले म्हणून पहिले आता म्हणले ना ते बंद हा म्हणटा. तसंच झाले किती फायदो, एक 5 तरी मोर्ग कोणाक दवरपाक, सकाळी व्हरता तशी बॉडी दवरपाक तरी मेळपाक जाय, तेय ना. ते धाकले भुरगे एक मेलेले 5 वर्सांचे चेडो ते अगर हिंगा हे भाशेन चिकले अगर फॅसिलिटीज ना, हे व्हडले व्हडले उलयता हे आजचे दीन आयंगे आजचे दीन आयंगे, हे आजचे दीन हे गरीब लोकांक अगर पावना हे अगर जायना हेंचे ते सारखे अगर जायना जाल्यार कितें फायद्याचे चेडूं जे चेडूं मेला ते एक मर्ग हेंचे कडेन एक सारखें ना जाल्यार कितें फायद्याचे. हेका लागून गोवोरमेंटान कितें ना कितें करपाचें हेचें, एमर्जंसी फटाफट जितले बेगीन जाता तितले बेगीन हें करपाचें. कित्याक एमर्जंसी आसा ते चेडवाचो पांय हिंगा ना सद्याक, तो हा दांडली त्या सायडीन ना तो ड्रायव्हर. आनी हिंगा आतां आमी शेजारी सगळे येवन आमी हिंगा येवन चिकाली मेळिल्ली आहाय. आनी आतां आमी हिंगा कमसे कम 3-4 वरां जालीं आमी हिंगा आहाय. आनी हिंगा ते मर्ग ना म्हणटा, हिंगाच्यान आमकां जीएमसी वस म्हणटा ते कितें फायदो. मर्ग आसून कांय फायदो ना जालें न्हू, कितें फायदो जालो. प्रायमा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार. गोंय किनारपट्टी क्षेत्र वेवस्था अधिकाऱ्यांनी बायणांत 169 लोकवस्तींत रावतल्यांक 15 दिसां भितर वस्ती खाली करची अशी बुधवारा नोटीस धाडल्या. ह्यो वस्ती कायद्या प्रमाणे बेकायदेशीर आसात, जर दिल्या वेळांत खाली करनात जाल्यार बळजबरीन मोडच्यो पडटल्यो अशें अधिकाऱ्यांनी सांगला. आतां कितले नोटीस दितले आमकां कळना, कितले नोटीस दितले. आतां ते आमच्या 5 महिने जाले घरांत लायटी ना, ते पळयना खंय. हां ते गरीब रावता, कितें आतां आमी गरीब ना, आतां आमी सुनेर रावता हांगा. आमी गरीब ना, आतां मनशां रावना, बेश्टे सुनेत रावताय. आमकां गोवोरमेंटान कांय हॅल्प करना आजून. आनी आमी कितें करपाचें, खंय वचपाचें, आमकां आतां आमचें चवथ चालू आहा. आतां आमी हांगा गणपती करता, सगळे जाण हें करता. आमी सगळे मेळून सार्वजनीक गणपती बसयता हांगा. आतां आमचे ते आतां नोटिसा फाटल्यान रावतले, कितें आमच्या गणपतीच्या फाटल्यान रावतले. आतां आमकां इतलेंच जाय गोवोरमेंटान आमकां आनी कितें टायम दिवपा जाय, आनी कितें जाय तें व्हडल्या घरांत कितें तरी करपा जाय. आनी आमी हे घरा म्हणल्यार आमी वयतले खंय, गरीब वयतले खंय, तेच चिंतना. डॉक्टर कांय सांगलो ना. आनी हांवें चलच्या कडेन आमी खंय रावचे काय म्हणून डॉक्टरीचे, आमी खंय रावचे जाल्यार बेजार रावता, भुरगीं बाहेर धाक धाकटीचे म्हणून वचपाचे. आमी घर पण दिया. कितले दीस टायमींग दिला तुमकां? टायमींग हे आहा म्हाका अजून 1 महिने. नोटीस दिया 15 दिन का बोल के डेट दिया, वो लोग मुँह से बोला नहीं कुछ भी. वो लोग मुँह से कुछ बोला नहीं, खाली 15 दिन का बोल के नोटिस में लिखा बोलता है 4 तारीख का. हाँ कार्य करो ये करो बोला नहीं अभी तक, बट नोटिस देखे 15 दिन टाइमिंग इतना ही बोला, कुछ भी नहीं बोला. प्राइमा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. एका वटेन चवथ लागीं पावल्या आनी दुसऱ्या वटेन अन्न आनी वखदा प्रशासन सादूर जाला. अन्न आनी वखदा प्रशासनान बुधवारा परतून एकदा 2400 किलोचो बेकायदेशीर मावो म्हापसा कोलवाळे धरलो. सुत्रां कडल्यान खबर कळटकच अन्न आनी वखदा प्रशासनान हुशारकायेन धाड मारली. हो माल गुजरातच्यान धाडला. पिशव्यांचेर पिशव्यां भितर बर्फी आसा अशें बरयल्लें, पूण पिशवी फोडतकच भितर मावा सापडलो. ह्या माव्याची किंमत 3.5 लाख रुपया आसा. ह्या माव्यान भेसळ आसा.
सारखी कागदपत्र आणि रेफ्रिजरेट करनासताना व मावो बसीन हाडला अशी माहिती अन्न आणि वखदा प्रशासनाचे अधिकारी राजीव कोरडे हाणी दिली. आम्ही एक फूड अँड ड्रग्सच्या तर्फे हा एक इन्फॉर्मेशन मेळ्या त्याप्रमाणे रेड घातली. म्हाका हांगा जवळ जवळ 80 बॅग्स अनलोड केल्ल्यो मेळ्या रसवाडा जंक्शन. हाडटना हो माल बर्फी म्हणून हाडला, गरज भितर पॅक केलें आसा मावा. प्रत्येक बॅगेर खंयचेच बॅगेर डेट ऑफ पॅकिंग ना आनी हो एक्च्युली मिल्क प्रोडक्ट कित्याक तो रेफ्रिजरेटेड कंडिशनान हाडपाक जाय, म्हणजे तेजेर -10 degree सेंटीग्रेड टेंपरेचर हाडपाक जाय. हो आनी बसीर हाडला आनी एक्च्युली हो मॅन्युफॅक्चर जाला गुजरात, गुजरातच्यान हाडला. हो गोंयान आमकां चवथीक खातीर तेणे हाडलेलो आसा. जवळजवळ 2400 kilo माल आसा हो. केन्ना कितले दीस हावपाचे तें मेन्शन केल्लें ना. इवन मॅन्युफॅक्चरींग डेट ना. एक्च्युली हो प्रोडक्ट -10 degree सेंटीग्रेड त्या टेंपरेचरान स्टोर करपाक जाय आनी हाडपाक जाय, पूण हांगा हे त्या टेंपरेचरान सुद्दां स्टोर केल्लो ना. आनी हांगा तरी तो आतां ऑलमोस्ट तो पिड्ड्यार जाल्लो आसा. तरी आमी हेजे सॅम्पल काडटले आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन करतले आनी एन्टायर स्टॉक आमी डिस्ट्रॉय करतले. शिरगाव लयराई देवळा कडेन उंच विजेच्या दिव्याचे उक्तावण मयेचे आमदार अनंत शेट हांच्या हस्तुकी जाले. श्री लयराई देवीच्या वर्सुकी जात्रेक देवळाच्या परिसरांत काळोख आसतालो, म्हूण कितलीशीच वर्सां लोक विजेच्या दिव्याची मागणी करताले ती आतां पुराय जाली. ह्या हाय बीम लायटी खातीर जात्रेक येरादारी आतां सुरळीत जातली. पयलीं जात्रेक काळखांत दुचाकी तशेंच वाहन चालकाक त्रास जातालो, तो आतां जावचो ना. जात्रेची मजा घेवपाक फक्त भुरग्यांकूच न्हय तर जाणट्यांक आनी हेर धर्माच्या भाविकांकूय आवडटा. खरेंच घरांत ह्या फायमास लॅम्पाची आसली, इतरूय परिसर आसा. जात्रेचो परिसर आसा, मागीर वयलें मंदीर जें आसा, देवीच्या तिर्थाचे स्थळी आसा आनी इतरूय ठिकाणी. अशा हितूंतल्यान आज हाय मास्टर लॅम्पाचें उद्घाटन जाता. तेची कार्यवाही जी आसा ती पर्यटन खात्यान फुडाकारान पर्यटन खात्याच्या हितूंतल्यान आज वीज खातें बिचोले हांच्यांनी हो प्रकल्प कार्यान्वीत केलो. जात्रा म्हटली की आमकां लायट कमी पडटा, पण हळूहळू कालांतरान म्हणना तो प्रस्न आमचो कमी कमी जायत गेलो. पण मुख्य प्रस्न आसा तो हांगा देवस्थानच्या सभोवताली आणि वरच्या जाग्यार, ज्या जाग्यार जात्रे दिसा हजारो वाहनी गाडयो थंय येवन पार्किंग करताले. लोकांक येवपाक त्रास जाताले, लायट मेळनासली. ट्राफीक लोक सुद्दां सांगताले की तुमी थंय कितें तरी अरेंजमेंट करा. आनी त्या वेळार देवस्थान तर्फे आमकां चौगले कंपनी म्हणा किंवां वेदान हे लोक आपले लायटीची वेवस्था करून दिताले, तात्पुरती आसताली. पण आज ती उणीव आमची आज पूर्ण जाली. आज जे हे दिवे विजेचे दिवे जे आज पेटतात यक्क प्रकाश जो जाला त्या ह्या प्रकाशान आज खरीच आमची जी उणीव आसली ती आज पूर्ण जालेली आसा. प्रायमा खातीर दिवचलच्यान उदय परब. गोयचो पाचवोचार सैम खंय तरी नदरेआड जायत वता. पाचवोचार सैम राखून दवरपाच्या हेतून पर्यावरणाचेर आदारीत गोय पर्यावरण चित्रपट महोत्सव 11 ते 13 सप्टेंबराक कला अकादमींत जातलो. ह्या महोत्सवाक कार्यशाळा, चित्रपट व्याख्यान सत्रां, चित्रपटांचेर प्रदर्शन, कचऱ्या पासून उपयोगी वस्तूंची सर्त तशेंच पुरोगामी शेतीशास्त्राचेर व्याख्यान आयोजित केला. कला अकादमी फील्स हॅपी अँड इलेटेड वायल असोसिएटिंग विथ कलाकृती in organizing this unique festival. We all know that environment and environmental problems have become talk of the day. Every day we discuss and debate about the measures to be taken to protect our environment. So it becomes a responsibility of not only individuals but also institutions to create an awareness about environmental issues. And Kalakruti has been doing so for the past 3 years now by organizing a festival of environmental films. All these are films which are related to the issues of environment,
which want to create an awareness amongst the public. प्रायमा खातीर पणजेच्यान सैफ शेख. तालुका पातळीचेर मारमुगाव मामलेदार आणि दक्षिण गोय जिल्हाधिकारी हांच्या जोड पालवान चित्रकला आणि निबंध सर्तीचे आयोजन केले. विश्व साक्षरता दिसाच्या निमतान हे कार्यावळीचे आयोजन केले. मारमुगाव तालुक्यातल्या 80 विद्यार्थ्यांनी या सर्तीन वाटो घेतिल्लो. स्कुलातले विद्यार्थी फुडाराचे मतदार हो सर्तीचो विषय आशिल्लो. तालुका लेवल प्रोग्राम ऑर्गनाइज केला. हितून दोन एक ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आणि एसे कॉम्पिटिशन आम्ही केल्या. व तालुका लेवल जाऊन आमका हांगा टोटल 15 स्कुलांनी पार्टिसिपेट केल्या. अराउंड 80 स्टुडंट्स. आणि ह्या थीम याचं थी कॉम्पिटिशनचं थीम जाणं असं फ्युचर स्कूल चिल्ड्रन्स फ्युचर इलेक्टर्स. Topic given was school children, the future electors. The topic given was really very effective. They were given the option whether they can write the essay on that or they can have a drawing on that. And this was all basically to provoke the feelings and know what their viewpoints, how important is it to choose the leader. Now basically even we as adults don't realize the importance of voting, but when you ask these young children, if you go through their viewpoints, the way they have expressed themselves in the form of drawing and essay, that's really good. You'll come to know how effective it is to vote and how important it is to choose the right leader for our country and for a better leader. प्रायमा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. आयच्यो खबरो सोपोवच्या पयली परतून एक फावट नदर मारूया आयच्या मुखेल खबरांचेर. गोंयात न्यायालया भायर केसी सोडोवपाचे केंद्र करचे, रमाकांत खलप. गोयचे राज्यपाल मृदुला सिन्हा नुवेचो आमदार मिकी पाशेकोची क्षमा विनंती मारली भायर. गोय किनारपट्टी क्षेत्र वेवस्था अधिकाऱ्यांनी बायणा किनारपट्टेर आशिल्ली लोकवस्ती रिकामी करपाची धाडल्या नोटीस. इतल्या आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सएप करात 9037979244 ह्या क्रमांकाचेर. देव बरें करूं.